नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. आयज भारतान आयोजीत AI इम्पॅक्ट परिशद आनी अमेरिके मजगती पॅक्स सिलिका घोषणापत्राचेर सय जाली. ह्या वेळार केंद्रीय म्हायती आनी तंत्रगिन्यान मंत्री अश्विनी वैष्णव हजर आशिल्ले. पॅक्स सिलिका सुरक्षीत पद्दतीन AI तंत्रगिन्यान विकसीत करप तशेंच म्हत्वाच्या संसाधनांची सप्लाय चेन विश्वासपात्र करपाचेर संवसारीक पांवड्यार काम करता. दोन्ही देशां मजगती जाल्ल्या ह्या कराराच्या माध्यमांतल्यान भारताक उच्च दर्जाचे चीप तयार करपाक, सप्लाय चेनीत विविधताय हाडपाक तशेंच तंत्रगिन्यानाचे मानक ठरोवपाक भूमिका वाडटली. त्या भायर हेर सहयोगी देशां सयत सेमीकंडक्टर, AI तशेंच रक्षा क्षेत्रांत सहकार्य वाडटलें. हे विशीं खोस उक्तायतना पॅक्स सिलिका हातून भारताच्या प्रतिनिधित्वांतल्यान युवा पिळगे खातीर खंबीर बुनियाद तयार जाल्या अशें मंत्री अश्विनी वैष्णव देशों के साथ मिलकर भारत पैक्स सिलिका यानी सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स की वैल्यू चेन का हिस्सा बना है, जिससे भारत की इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री को, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को बहुत लाभ होगा. जिस तरह से ऑलरेडी 10 प्लांट भारत में स्थापित होने की प्रक्रिया में है और बहुत जल्दी पहला सेमीकंडक्टर प्लांट कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट करेगा. उस कड़ी में भारत में सेमीकंडक्टर की डिज़ाइन, चिप डिज़ाइन आज सबसे एडवांस 2 नैनोमीटर की चिप्स भारत में डिज़ाइन हो रही है. कंप्लीट इकोसिस्टम भारत में आ रहा है. उसी के लिए पैक्स सिलिका की बहुत इंपॉर्टेंस रहेगी. OHSSAI ह्या संघटनेन गोंयच्या बेतूल हांगा आयोजीत संवसारीक परिशदेन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मुखेल सोयरे म्हूण वांटो घेतलो. कार्यावळीन उलोवप करतना देश 2047 मेरेन पुरायपणान विकसीत जावचो म्हूण सगळे आस धरून आसात. पूण ह्या उदरगतीच्या वाटेर चलतना तरेकवार कामांनी आस्पावेत कामगारांची सुरक्षा ही तितलीच म्हत्वाची आसा आनी फाटल्या कांय वर्सां सावन भारतान कामाच्या जाग्याचेर सुरक्षा वाडोवचे खातीर सक्त नेम चालीक लायल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. It is now the central pillar of the national development. The country can be expand infrastructure, increasing productions, and achieve the high economic growth. But unless the peoples are safe, healthy, and protected, and development remains incomplete. In recent years, India has clearly recognized its relationship, and we now understand that the economic growth and safety cultures are not separate ideas. They are independent. A developed India cannot be the one where the workers risk their lives every day to build its roads, factories, ports, and infrastructure. Therefore, safety must not be treated as a compliance requirement. It must be treated as a national responsibility. The Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, he has articulated the clear national vision 2047. This vision is not limited to the economic expansion. It speaks about the human-centric development. When we talk about the developed nation, we speak about the quality of life, dignity of labor, access to healthcare, and protection to the workforce. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल सांग्यार आयोजीत शिवजयंती कार्यावळीन छत्रपती शिवाजी महाराज हांच्या भव्य पुतळ्याचे लोकार्पण केलें. ही कार्यावळ गोंय आध्यात्मीक महोत्सवाचो एक भाग म्हूण आयोजीत केल्ली. कार्यावळीन उलोवप करतना शिवाजी महाराज हांणी केल्ल्या योगदानाच्या बळग्यारूच गोंयांक पोर्तुगीजांच्या भिरांकूळ शासनाच्या हिंदू धर्म, संस्कृती आनी दायज तिगून उरले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी नमूद केलें. छत्रपती शिवाजी महाराज आणि गोंय हे तांच्यांनी सातत्यात सगळ्या जाणांनी उलोवन दाखयलां. पण हांव एक गजाल मुद्दामून सांगतलो. आमचे धर्म, संस्कृती आणि देवळां जर आमी म्हणटा तर उरली कित्याक आसतली, शाबूत कित्याक उरली जर आसत जाल्यार ती फक्त आणि फक्त शिवाजी महाराजां खातीर, संभाजी महाराजां खातीर आज मोठ्या अभिमानात आमी सांगता की हय, सप्तकोटेश्वराचे मंदिर पयलो पुनर्निर्माण बांधणी जी कोणी केली आसतली तर ती छत्रपती शिवाजी महाराजात केली आणि ती बी कराराचेर केली. ज्या वेळार मोठ्या प्रमाणात 1000च्या पेक्षा जास्त देवळां उद्ध्वस्त ह्या गोंयांत जाली आणि ती ह्यान फुडें देवळां उद्ध्वस्त जावची ना
म्हणून ह्याच कराराचेर छत्रपती शिवाजी महाराजांनी जेव्हा सप्तकोटेश्वराचे मंदिर बांधले तेन्नाच्यान हांगासले देवळां उद्ध्वस्त जावपाची बंद जाली, तेन्नाच्यान हांगासलो धर्म परिवर्तन जावपाचे बंद जाले. म्हणून तर आमचो धर्म शाबूत उरलो, आमची देवळां शाबूत उरली. आणि म्हणून आज मोठ्या स्वाभिमानात आम्ही पळयता, मोठ्या अभिमानान गोंयांतल्या प्रत्येक गावागावात फाटल्या 7-7.5 वर्साच्या कार्यकाळात पळयता की वचात थंयसर आम्ही छत्रपती शिवाजी महाराजांचे स्टॅच्यू खूप मोठ्या प्रमाणात उभारता. आणि हे इतक्याच खातीर की छत्रपती शिवाजी महाराजांची प्रेरणा ही फुडल्या पिढयेपर्यंत घेवची, फुडल्या जनरेशन पर्यंत पाचोवन जावची. शिवजयंती निमतान फक्त शिवाजी हांच्या नावान घोषणा करून चलना, पण शिवाजी महाराज हांची मूल्यांं आपल्या जीवनशैलीन आस्पावीत करून घेवप महत्वाचें, अशें भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी सांगलें. दिवचले हांगा आयोजीत उलयताले. ह्या वेळार तांचे सयत थळावे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. शिवाजी महाराज जर आनी थोडे जर जगले आशिल्ले जाल्यार ह्या भारताचो चेहरो, ह्या राष्ट्राचो चेहरो वेगळोच जातलो आशिल्लो. पण नियतीचे मनान केन्ना केन्ना वेगळेच आसता. अवघे 50 वर्साचे आसतना छत्रपती शिवाजी 3 एप्रिल ह्या 1960 आमच्यातल्यान ना जाले खरे, पण त्याच बरोबर एक आमी असो इतिहासातलो एक युगपुरुष, एक व्यक्तिमत्व आमी मुखले खरे, पण ताची जी तेजस्वी कारकीर्द आशिल्ली ती कारकीर्द आयज पासून आसा. लोक तातूंत PhD करता, लोक डॉक्टरेट करता, लोक तातूंत शिकता, ताजे पाटबंधारे अजुनी शिकतात, ताजे रिवर नॅव्हिगेशन शिकतात, ते आरमार त्यांनी कशें प्रस्थापीत केले, नौसेनेचे येदे व्हडले ते शिकता, लारांचेर निपून कशें मारप हे शिकतात. ज्या वेळाचेर युरोपियन पोर्तुगीज हांगा राज्य करताले त्या वेळाचेर तांकां कशें नेस्तनाबूत केले ते आमी शिकतात. हे कोणा कडल्यान शिकतात जाल्यार हेजो असो 15 वर्साचो ह्या वयाचेर स्वराज्याची शपथ घेवपी छत्रपती शिवाजी महाराज त्या वेळाचो शोभा ताणें एक 35 वर्साचे हातूंत भितर म्हणजे 15 ते 50 हातूंत भितर केल्ल्या कार्याच्या आदाराचेर शिकतात. तो आमी शिकचो, तो भुरग्यां मदीं व्हरचो, तो आमी आत्मसात करचो. पणजेच्या महानगरपालिका वेंचणुके खातीर थळावे आमदार अथानासियो मोन्सेरात आनी भाजपाच्या पॅनलाचे 30 उमेदवारांनी आयज सकाळी पणजेच्या महालक्ष्मी देवळान प्रार्थना केल्या उपरांत तिसवाडीच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याकडे अर्ज भरले. ह्या वेळार सगळ्या उमेदवारांच्या जैताचेर विश्वास उक्तायतना पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी उत्पल पर्रीकर हांच्या आमी पणजेकार पॅनलाक परबी भेटयतना दोनूय पॅनलाचे उमेदवार बरे आसात आनी सगळ्यांत बरो उमेदवार हे वेंचणुकेत जैतिवंत जावचो असो हावेस उक्तायलो. Yeah, so today is a filing. We just once again want to appeal to the people of Panjim to vote for the candidates that they believe to be the best, the ones that have been there for them over the past 5 years, the ones that have done the most amount of work. There's a lot of work that we've been consistently doing throughout the years also. So it is not like we are coming in the last thing and telling people we're going to do this and that. A lot of our work has already been. Panjim has seen. We're hoping for Panjim to have a revival. All the works that we see. Keep saying again, no, Mala has not flooded first time in 25 years. Panjim has not flooded first time in 25 years. Panjim has won a national award praised by PM Modi. That has never happened in the state. There is a lot of work that we have done, and there's a lot of work that we people of Panjim. खंयचो भाग कोणा खातीर आरक्षीत जाला हे म्हत्वाचें ना. आपूण पणजेच्या खंयच्याय भागांतल्यान वेंचणूक लडोवंक शकता. पॅनलाचे सुरेंद्र फुर्तादो हांणी उमेदवारी अर्ज दाखल केल्या उपरांत पत्रकारांक प्रतिक्रिया दितना सांगलें. काल उत्तर गोंय जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान अधिसुचोवणी जारी करून पणजे शाराच्या नव्या पाटोपुलाचे रस्तो पणजे शाराचे दिकेन वचचे खातीर 20 ते 22 फेब्रुवारी मजगतीं दुरुस्ती कामां खातीर बंद दवरतले अशें जारी केलें. ह्या रस्त्याच्या कामाक सुरवात जाली, पूण तात्पुरतो बंद दवरिल्ल्यान ह्या रस्त्याक लागून येरादारीन भयंकर कोंडी निर्माण जाता. तशेंच वाहन चलोवप्यां मदीं घुसपा गोंधळाची. इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.